भोव मोगाळ म्हज्या कोंकणी भावां भयणींनो, इश्टांनो आनी भक्तिकांनो, मोंती फेस्ताचे शुभाशय तुमकां समेस्तांक आनी सायबीण मायेची बेसावां बाळक मोरयेक मान आनी सन्मान हांव करतां आनी तुमकां समेस्तांक म्हज्या मोगाच्यान हांव उल्हास ह्या फेस्ताची वर्तीं बेसावां मागतां आनी पाठयतां. केदें वर्तें भाग हें आमच्या सर्गी आवयच्या जल्मा उल्हासाच्या संभ्रमांत आमी इतल्या सोबायेन भाग घेवचें, तिका वर्णुचें, तिका मानान फुलां सजोवचीं, तिच्या हुजीर भक्तीपणान फुलां उडोवचीं आनी उक्त्यान सर्वय लोकां हुजीर संतोशान आनी मोगान तिका नमन करून आमचें भक्तीपण आमी भेटोवचें. केदें वर्तें भाग तिच्या मानान तिच्या पुताच्या आशिर्वादांनी भरिल्लें हें बेळें बेजार करून कुटुंबा संगी एकवट मैपासान नवें जेवचें आनी शेजाऱ्यां संगी हो संतोश वांटून घेवचो. मोरयेच्या मानाक घडिल्लीं नवीं कांतारां आमी गावचीं, तशेंच कुटुंबाचो बांद शेजाऱ्यांचो मोगाच्यांचो एकवट थीर करचो. देवान दिवचें हें एक वर्तें देणें आनी भोव अर्थभरीत आनी आपुरबायेचें हें आमच्या कोंकण क्रिस्तांव समुदायान जायत्या वर्सांतावन हें सोबीत गुंडायेचो संभ्रम आनी मोरये मायेतें आनी तिच्या भोंवतणी आमी सर्वांनी एकवटचें हो अनुभव भोव सुंदर आनी वर्तो जावन आसा. ह्या व्हडा संतोश आनी संभ्रमाच्या मोदें आनी खोबाचो गोडसो स्वादीक रोस आनी नवें सेवताना ताच्या फाटल्यान तिची सोबीत इमाज आमी सोबयली, तिच्या मानाक दादोशी आनी मोगाळ काळजांद्वारी उडयल्लीं तीं सुंदर फुलां, गुलाब, गोंडे, झिनिया, डेलिया, खळे, शिंवतीं, आबोलीं, जिड्डे आनी दासवाळां, मिठाय फुलां आनी हेर साबार हीं बावन वेतलीं खरीं. तांचो रंग पाड जातलो आनी परमळ उणो जावन येतलो तें खरें, पूण मोरयेक सदांच मानता तसलीं भावनांतलीं कुसनांतलीं आनी आमच्या शेगुणी जिणयेचो परमळ आनी परजळ उणें जायना तसलीं खरीं फुलां जावन आमी जियेवया. मोरये मायेच्या मोगा आनी पवित्रपणाचें बेसांव, गोडसाण आनी क्रिस्तांव समर्थीचें खऱ्या गोडसाणेचें जिवीत आमचें करून घेवया. तिचें जनान आमच्या काळजांत एक जनानाचो संभ्रम हाडून दी. मोरये माय तसलीं शेगुणी खलतीं आनी विश्वासान भरिल्लीं देवाची आनी तिचीं भुरगीं आमी जावया. बागी मोंती फेस्त तुमकां समेस्तांक. हॅपी फीस्ट ऑफ नेटिविटी ऑफ आवर ब्लेसड मदर मेरी. May God and may Mother bless us all.